आमचे ऑपरेटर आहा हेल्पर आहा तांकां कोण कशें पोसपाचें आं इतली हे लो रेटीन काम करताय आनी तेच काम करताय आमी गोंयकार आहाय बेकार हिंगा सगळे आं गोंयकारांक मिशिनरी बेकार ट्रक बेकार सगळें बेकार आं कशें करून काम करपाचें आमी हे तरी लो रेटीन काम करता जाल्यार तांकां पयलीं प्रेफरन्स न्ही आनी हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर आहात ते पासून येवन काम करताय आनी लो रेटीन काम करताय तांकां घेताय तांकां पयलीं काम करणारे लोक आहा पळय हे चोरून आपले सगळे सादयतात त्या खातीर आमकां एक्चुअल रेटीन काम करपाक मेळना आनी ही चोरी जेन्ना बंद जातली तेन्नाच तांकां एक्चुअल रेट मेळटली ही चोरी इमिडिएट सीएमा कडेन मागता आमी इमिडिएट बंद करची म्हणून आमकां सपोर्ट ना सीएमान आमकां तुरंत सांगलें बंद करता म्हण पूण अजून काम चालू आहा तें काम पयलें काम चालूच जालें मागीर फुडें कितें जालें कितें समज काम फुडें चालू जालें फुडें कितें करतलीं आमी सांगलां तांकां काम बंद दवरा म्हण आनी तुमकां जाल्यार आमी सपोर्ट करता आमचे मशिनरी घालून आमी काम करता म्हण ते आमी मेन कॉन्ट्रॅक्टराक सांगना पूण कॉन्ट्रॅक्टर हें करना तांकांच काम चालू दवरता सो चालू दवरून केसलो फायदो आमकां कितें मेळपा जाय न्ही उलयला ते भशेन जावपा जाय सगळे आमी इतली जाण येताय ऑफिसान वयता ऑफिसान माडून येताय पूण आमकां हें ना हां वालोर ना जालो गोंयकारांक वालोर ना जालो हां आमकां सीएमा कडेन गेल्यार कांय आन्सर आतां दिता म्हणला तेणें आमकां आनी हेजे फुडें हेजे कडेन कोण तो आमचो रिजनरा कडेन गेल्ले तेणें म्हणलें गोंयकार बी चोर आतां आमी गोंयकार चोर म्हणटनी आमी नाल्लां ते पणस हे चोरता आतां हे आमकां शिकयता चोरपा माती रातची दिसाची माती चोरपा लायता रातचे रातभर आमी हांगा रावता दिसाचे रावता जेवण ना सारकें कांय ना आमकां हेजे आतां आमकां न्याय कोण दितलो सांग पळोवया आतां 15 दीस जाले 20 दीस जाले आमी हांगा रावल्या रिजनर म्हणटा पळयता सीएमा कडेन घेवन वयता म्हणटा सीएमा कडेन गेल्यार तो ना आपयल्या जाल्यार पूण आतां आमी आपले त्रास काडटा बी बँकेक पयशे भरना कांय ना लेटरां येता आमकां बँकेची भायले कॉन्ट्रॅक्टर नवी मशिनां हाडटा हेका बी कांय ना हां तांकां फुकट मेळटा जाल्यार ते काम करता ते म्हणटा सीएम हो म्हणटा रिजनल म्हणटा आमकां फुकट काम करूनी मरे तांकां म्हणे आमी उपाशी रावनी भायले फुकट करूनी आनी इतलीं वर्सां आमी टॅक्स भरता सगळे टॅक्स भरता आमकां कांयच मेळना हेजे बद्दल हां चलो ओके हें एक हांव तुमकां सांगूंक सोदता की काल पयर आमी तुमकां ऑन गोईंग इश्यू जो तुमकां दाखयल्लो की हांगा माती चोरतात हें करतात तें करतात हे सगळो इश्यू घेवन आमी पयलीं आमच्या चॅरमॅना कडेन गेले IDC चॅरमॅन तांची उतरां दिलीं पळय आमकां थंय आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळूंक ना म्हणून आमी उठून मागीर सीएमा कडेन गेले सीएमान आमकां एश्युरन्स दिले त्या दीस की हें सगळें तुमचें बंद जातलें आनी त्या बद्दल तुमी चिंता करपाची गरज ना ताणें इमिजिएट फोन मारलो आनी स्टॉप ऑर्डर इश्यू केली म्हणून आमकां कळ्ळें कोणाक सिमेंसाक हें सिमेंसाक सांगलां आसतनाय आतां आमी वचून पळयलें जाल्यार सिमेंसान सगळे परत एक्टिविटी तश्योच चालू आहा एक्सकॅवेशन चालू आसा तेन्ना ह्या सीएमाचे अगेन्स्ट हें जर काम करता जाल्यार फुडें आमी कोणा कडेन वचपाचें म्हणून आमी सगळे एकठांय जाले आज पुलीस डिपार्टमेंटानूय आमकां तसो रिस्पॉन्स कांय मेळूंक ना पयर आमकां आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनार गेल्ले की गाडयो विदावट पास चलता त्या दिसा आमी स्वता आमचे टीम मेंबर सगळे एकठांय जावन आमी त्यो गाडयो धरून दिल्यो ताजेर आतां कितें एक्शन जाता ती कळूंक ना गाडयो अजून दवरलेले आसा ते विदावट ट्रांजीट पास आमकां मेळ्ळा पुलीस स्टेशनार गेले ताणें आमकां 2 वेळा उतरां दिल्लीं की गाडयो आमकां एम्प्टी मेळटा म्हणून आमी आतां लोडेड घेवन दवरलेले आसा सीएमान आमकां एश्युरन्स दिला की सगळें कितें इल्लिगल आसा पळय ताजेर आपूण सारकी एक्शन घेतलो म्हणून आतां 3 दीस जाले स्टॉप ऑर्डर काडलें म्हणून आमच्या कानार पडला तरी आसतना चालू आसा आतां फुडें पुलिसेचेर कितें जातली गाडयो धरपाच्यो ना धरपाच्यो तांकां गाडयो आतां तांकां एम्प्टी दिसता फुडें तरी भरलेल्यो दिसची अशें हांव मागतां फस्ट ह्या ऑफिसान कमीत कमी आमकां दिसता आतां 1.5 म्हयनो जालो आमी येता वयता चाललेले आमचे सगळे भाव हे आमचे एक्सक्युएटर ओनर्स हे सगळे येवन हांगा रिक्वेस्ट करता हांकां तरी आसतना कोणूच काना सारकें येना फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाजी एक मॅसेज वचपा जाय गव्हर्मेंटाक की हे जे प्लॉट घेता हे इंडस्ट्री एरियेन कोणी आसूं तो इंडस्ट्री घालपा लागून तेणें स्वता पयशे मोडून प्लॉट घेतलो आसता ताका रायट ना ही माती सगळी विकपाक हो लोबर विकपाक ते भिखारी न्हू ते पयशेकार लोक तेणें घेतला ते सो तेंच्यांनी जो मातीचो रेट जो आहा पळय न्हू जी माती एक्स्ट्रा जाल्यार सायडीक दवरपाची वा IDCन विकपाची हो लिलाव करपाचो हो तिथे टेंडर काडपाचो अशें न्हू फोटींग मनाचें आयज पळय सगळे आमचे गांव भाव सगळे गांव भाव हेजेर पडल्या सारकें आतां लोन काडला गाडयांक लोन काडला JCB लोन काडला पोखरीना लोन काडला कितें करपा हेंच्यांनी आतां वेळ अशी येयल्या की जीव दिवपा पाळी येयल्या फाल्यां कोण ऑपरिंग घाल हेंचेर हेंच पयलीं कळोवंक येवंक जाय फर्स्ट ऑफ ऑल
नाल्यार बंद करपा पडटलें आमी सगळे गांवचे तशें सगळे एक्सिडेंटर गोंय ऑल गोवा एक जातले चड जालें हेंचे आतां पळोवंक गेल्यार हेच्या फुडें आमी ओगी रावचे ना आयज पळय कितले लोक येयल्यात हांगा हे परिस्थिती पळय ह्या हेची ह्या IDCची पळय नळे फुटले हे फुटले हे प्रमाणे कळटा की हे सगळे हांगा गोलमाल चलता हेजेर खंयची सिन्सियरिटी कळटा पळोवंक गेल्यार हेच्या फुडें आमी ओगी रावपा ना पळय आतां कितले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा वचत थंय काम ना कितें करपाचें लोन कोण करतो गव्हर्मेंट माफ करतो लोन पयलें तें मायनींग बंद पडलेलें आहा मायनिंगाचे लोक बाबा हितून बाबा कितें 5-4 पयशे जोडटाले पोट भरताले तेवूय ना चल्लात रे मरपाचे गोंयकारांनी जीव मरपाचो तेवूय सांग मरतात हांव सगळे गोंयकारांक एक आव्हान दिता की हे आयज इतलो लोक येयला हेच्या फुडें फूल गोंय एक जातलो जर वेळ पडल्यार IDC बंद करतले आमी इतलो आमकां पावर आसा आनी वयर रावचे ना इतलें सांगून हांव आव्हान दिता वर्बली आमकां त्या दीस सांगिल्लें की ज्या दिसा गाडी लोड जावन सिमेंटाच्या प्रॉपर्टींतल्यान भायर येतली त्या दिसाच्यान म्हणजे खंयच्याय फॅक्टरींतल्यान जेन्ना ती भायर येता जेन्ना पब्लीक रोडार येता तेन्ना दे आर लायबल फॉर रॉयल्टी हें आमकां पयलींच सांगलां मायनिंग डिपार्टमेंटान आनी आमच्या पयलींच्या व्हिडियोनी आमी तें डिक्लेअर केल्लें आसा की तें करूंक जाय पूण तें खंय तरी केल्लें जायना कोणूच ते रूल फॉलो करना म्हणजे हातून आमच्या गव्हर्मेंटाचो लॉस जाता तो जातात आनी ती प्लस ती माती पळय काडून विकपा कारण म्हणजे कितें हे कॉन्ट्रॅक्टर येतात आनी ते काम सवाय घेता म्हणटून तांकां चान्स ना आनी खंयच्यान पयशे हाडटले जे डिझलाचोय खर्च ना ह्या रेटीन ते कामां करतात आनी मागीर फुडें कितें जाता जेन्ना हे अशें कामांक लॉस जावंक लागले की ते गव्हर्मेंटाचो रेव्हेन्यू बुडोवन चोरून अश्यो माती विकूंक वयतात आनी माती विकता आसतना फुडें ते कितें आहा तांकां घाई आसता की एक 2-2, 3-3 लाख क्युबिक मिटर माती कशी चोपोवची काय म्हणून तेन्ना ते मागीर गिदाडा सारके पडून पडटात आनी वचून एक जी रेट आसा समज जो लोकल कोणी आमचो जे रूल फॉलो करून आपली रेट ठरयता ताच्या 50%, 25% रेटीन ते घालता कित्याक तांचे कडेन जागो नासता जागो ना म्हणटकूच तांकां 2-2, 3-3 लाख म्हणजे ताचो हिशोबूच ना आतां हें हांव सांगता आतां आमी सर्वे करपाक लायला आतां आमचो लढो कितें आसा आमी कोणाक भायले भितरले म्हणनात किंवा आमी खंयच्या पार्टीचेय ना मनीस आमचो पोटाक लागून प्रश्न जाला कितें हे सगळे जाण एकठांय जावन आमकां चिड्डिले आनी हे IDCन तो सेप्सकॉन म्हणून एक कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो फक्त दोगांच मनशांक कामां दिता आनी ती माती कशी विकतात कितें करतात हाजेर आमी आतां सगळ्यांक लेटरां केल्लीं आसा CMानय एश्युरन्स दिल्ले आसा ताजेर एक्शन जातली अशें म्हणून आमी CMा कडेन गेल्ले ताणें फुल्ल एश्युरन्स दिला जातलें म्हणून स्टॉप ऑर्डर दिले आसतनाय चालू आसा हें तुमकां पयलींच सांगलें हांवें आतां फुडें कोर्स ऑफ एक्शन कशी जातली ती आमकां सोमारा कळटली कित्याक फाल्यां संडे आहा न्ही तेन्ना आमी परत विचारतले पूण हो लढो आमी केन्नाच बंद करचे ना हो आमच्या पोटाचो प्रश्न आसा कोणाचे वायट चिंतपाची आमकां गरज ना आनी आमी असले रस्त्यार येवपाचे ना आमी ड्यू कोर्स ऑफ लॉन हे सेटल करपाक आमी चिंतता म्हणून आमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्लें त्या दीस आमी चॅरमॅना कडेन गेल्ले त्या दिसा थोडे भाव म्हाजे म्हणपाक लागले अरे भोबे तळें राखता तो इल्लें तरी उदक पितलो म्हणून पूण आतां आमकां कितें दिसलें की तळें सगळेंच चुकोवंक लागलां म्हणून आमी आतां फुडें सरल्या तळें आटोवपाची जाल्यार मागीर आमी कितें खावपाचें म्हणून आमी रावल्या तेन्ना हे आमचे भाव आसा सगळे बरोबर आसले असो ना की हांव एकटोच आसा आतां त्या दिसा CMाच्या फोना उपरांत एक्शन जावं ना अशें कांय ना एक्शन जाल्या कित्याक त्या दिसा जेन्ना हांवें गाडयो धरल्यो तेन्ना DYSP साहेबाचो फोन आयलो ताणें म्हाका आयकलो हांव कितें उलोवंक सोदता पळय ते DYSP साहेबान फर्स्ट टायम म्हाका फोन केलो आनी DYSP कदम ताणें म्हाका फोन करून एश्युरन्स दिलें की बोबे जें तूं करूंक सोदता पळय तातूंत आमी तुका फूल कॉपरेट करता तेन्ना अशें तुजे नदरेक कितें आयलें की तुमकां दिसलें जाल्यार तुमी आमचे कडेन हाडात आमी तुमकां हेल्प फुडें करतले म्हणून पूण हाज्या पयलींचें जें कितें आसा हांव तेंय मागतां की तांणी हें जें पयलीं कितें केल्लें पळय ताजेरूय आमचो फोकस करून आमकां दाखोवन दिवचें की आमी कायदो सदांच मेनटेन करतले म्हणून आमी कोणाचें हाजे ताजे पांगेन रावचें ना म्हणून हें म्हाका हें करतात आनी तें करतात खंय तांचे कडेन परमिशनां घेतलेलें कितें म्हाका जाल्यार अजून तांच्यांनी कांय सांगूंक ना तेन्ना तो मातयेचो वेव्हार जो चल्ला न्ही तो आतां इल्लिगल बंद करचो म्हणून आमी सगळे उठल्या आनी मेन मुद्दो आमचो आसा की हें सगळें काम करपाक आमचो गोंयकार फुडें सरना तेन्ना हें जे एकटेक 2 जाणांक कोणाक घेवन करता पळय तें सदांच बंद करचें तांणी आनी आमकां न्याय मेळोवन दिवचो म्हणून आमी CMा कडेन गेल्ले CMान आमकां एश्युरन्स दिला त्या शब्दार ताणें रावचो आनी आमकां हेल्प करचें इतलीच आमची मागणी आहा ताजे कडेन आतां इतले जायते प्रोजेक्ट येयल्यात गोंयांत जायते प्रोजेक्ट एक्झिक्यूट केले जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येयल्लो तेन्ना सगळ्यान पयलीं सांगलेलें आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली आयज मोपा एअरपोर्टाच्या एक्सकवेशनाच्या टायमार कंपनीन GMR कंपनीन सांगलें की ऑपॉर्च्युनिटी कन्स्ट्रक्शन फेजान मेळची ना लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली केन्ना जेन्ना एअरपोर्ट चालू जातलो जेन्ना कन्स्ट्रक्शन फेज आसली तेन्ना आमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना खूब भायल्यान मशिनां हाडलीं तेन्ना सगळ्या गोंयकारांनी आपल्या कडेन मशिनां ना किंवा वॉल्यूम ऑफ मशीन्स कमी आहा म्हणून आमी पाशेस काडून उगे रावले
त्याच्या आमचे थोडे भाव जेंच्यांनी मशिनां चलयलीं तेंच्यांनी थंयसर केले, प्रूवूय केले की गोंयकार केपेबल आहा काम करपाक. सो आयज इशू जाला कितें, GMRन जेन्ना एअरपोर्ट ऑपरेशनार गेलो तेन्ना GMRन कामाक घेयना लोकलाक. जेन्ना इनिशियल स्टेजीर जेन्ना कन्स्ट्रक्शन फेजार जेन्ना मशीनवाल्यांक काम दिवपाचें आसलें, ट्रकवाल्यांक काम दिवपाचें आसलें, तेन्नाय तेंच्यांनी आमकां काम दिवंक ना. आनी आयज जेन्ना फेजान चालू जालो फूल फ्लॅश तेन्नाय लोकलांक कोणाक काम ना. आयज IDCन हो टॉपीक हायलायट करपाचें रिजन म्हणजे इतलें व्हडलें कटींग जालें, इतली व्हडली कंपनी येता. आयज कंपनीन सिमेंट्सान येदो व्हडलो गोंयचो प्लॉट घेतलो, गोंयान कटींग केलें, कटींग करपाक कॉन्ट्रॅक्टर भायलो. हांव भायलो काम करता म्हणून काय म्हणना, पण आयज आमचे जे मायनींग इफेक्टेड म्हणा किंवा आमचे जे लोकल जे भुरग्यांनी आपलो स्वताचो बिझनस एस्टॅब्लीश केला तो भुरगो आयज बँकेचो हप्तो भरपाक रडटा. रिजन कितें, आयज आमच्या कडेन ऑपॉर्च्युनिटी ना हें काम करपाक. आमकां काम करपाक मेळना कित्याक आमच्या कडेन चोरपाची संवय ना. आयज जी कोण चोरून माती विकूं शकता तोच हे लोवर रेटान काम करपाक शकता. म्हाका फक्त इतलेंच हायलायट करपाचें आहा सरकारा कडेन आनी बाकीच्यांक विनंती करपाची आहा प्रशासना कडेन की जें कितें काम आसा तें IDCन सुद्दां लोकलांक दिवपाचें. आनी जर आमी रिक्वायरमेंट फुलफील करूंक पावना त्या दीस तेंच्यांनी भायलीं मशिनां किंवा आनीक कोणाक जाय तें हाडून काम दिवपाचें. कॉम्पिटिटीव रेट्स हे कितें आहा ते मार्केटान असोसिएशन रेट्स फॉलो एस्टॅब्लीश करतले, एक बेंचमार्क दितले की अमक्या हेका अमको रेट आसतलो आनी त्याच्या अकॉर्डिंग ह्यान फुडें कॉन्ट्रॅक्टर सगळे एक जावन काम करतले ही आशा बाळगली. आयज आमी सगळे एक जाल्ले आसात. ही वेर्ना IDC ओके, जश्यो आमच्या गोंयांत पूर्ण खुबश्यो IDC आसात. आमी सगळे आतां आमचे तरूण यंगस्टर्स जे आसात ते म्हणटात आमकां जॉब जाय, बिझनस जाय ओके, आनी मोस्टली थोडे लोक म्हणटात आमकां गव्हर्मेंट जॉब जाय. म्हाका दिसता आमच्या गोंयांत इतलो आमचो सेल्फ एम्प्लॉयड क्रिएट करपाक शकतात ओके, जे हांगा RMCs आसात, हे आसात, बाकीचे बिझनस आसात बारीक बारीक, तितून आमी ट्रक ओनर्स आनी नाजाल्यार बाकीच्यांनी ट्रक घालून नाजाल्यार आनी बाकीचो आपलो सेल्फ एम्प्लॉयड करून जनरेट करपाक शकतात. आमकां कोणा आमचे भुरगे आयज काल लंडन वतात, भायर देशान वतात. म्हाका दिसता कोणाकूच वचपाची गरज ना, इतले आमी सेल्फ सफिशियंट आत्मनिर्भर जावपाक शकतात जर तेंच्यांनी सगळ्यांनी इंट्रस्ट घातले आनी गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट केलो. गव्हर्मेंट सपोर्ट करतलो अशें म्हाका आशा आसा ओके. आनी आमचे सगळे गोंयकारांनी आनी सगळ्या लोकांनी जे गोंयांत रावतात इतले वर्सां तेंकांय मागता हांव की तुमी आपलो सेल्फ बिझनस चालू करपाचे तुमी लक्षांत घेयात. आनी IDCन येवन हे जे IDCंतल्यान खूब कितें इलिगलिटीज थोडे गजाली आमी पळयल्यात ते चलतात, तेजेर कंट्रोल हाडून आपूण आपलो बिझनस सुरू करपाचे तेंच्यांनी आपले ट्राय करपाक जाय. अक्षत बाबा, खंय तरी आतां भायले लोक येता हांगा काम करतात, तुमी हांगा बोबो मारीत आहा, हाजे फुडलो तुमचो स्टेप कितें आसतलो? फुडलो स्टेप म्हणजे आमी पयलीं आमकां कामां मेळपाक जाय ओके, लोकलांक लोकल इन्वॉल्वमेंट आसतलें. लोकल म्हणजे आतां हांव कितें म्हणटा, जे हांगा गोंयांत रावतात सद्या एट प्रेझेंट मोर दॅन 15 years 25 years 40 years जे आसात तेंकां सगळ्यांक काम मेळपाक जाय. मागीर तुमी भायर आमचे कडेन काम जायना जाल्यार मागीर वील थिंक अबाउट अदर्स आवटसायडर, म्हणजे जे गोंयचे भायले जे लोक आसात तेंचे मागीर चिंतुया आमी. पयलीं आमच्या गोंयांत जे रावतात तेंकां पयलीं बिझनस मेळुनी आनी काम मेळुनी. आनी दुसरें म्हणल्यार बरी